बहुसंख्य ST लोकां खातीर अशें केलां असो दाखयता पळय सरकार, ताजे खातीर ताजें हांव स्वागत करता. नाजाल्यार तिसरो डिस्ट्रिक्ट करून कितें बरें जातलें अशें म्हणून सांगूंक जायना. आनी एम्प्लॉयमेंट करपाक आनी एक जॉब स्कॅम जातले, लोकांक तितलें वाडटलें. सो बेजिकली इट इज जस्ट गव्हर्मेंट एक्सपेंडिचर. सो थर्ड डिस्ट्रिक्ट केलें म्हणून एडमिनिस्ट्रेशन सुदारतलें अशें ना. आनी गव्हर्मेंट ऑफिसर कितें आतां जें काम तांणी करूंक जाय, जे आमचे सिटीजन चार्टर जो आशिल्लो टायम बाउंड डिलिव्हरी म्हणटा ती जायत ना. ती थर्ड डिस्ट्रिक्ट केला म्हणून ती जातली. ते कितेंच करपाक पयशे मागतात. सो द पॉयंट इज थर्ड डिस्ट्रिक्ट केलो म्हणून सगळें व्हडलें कितें जातलें अशें न्ही. आतां ते केस्तांव आहा बिटवीन कुडचडे एंड केपें, आनी सरकारान डिसायड एक केलें आनी मागीर ताजेर फेरविचार जालो. सो सरकार कांय विचार करचे पयलीं उलोवंक जायना, विचार करून उलोवंक जाय. पयर ताणें कितें डिक्लेअर केलें की 1,25,000 घरां साल्वार जातलीं म्हणून, आनी एक कितें नवें काडून सर्क्युलर काडून. तो सर्क्युलर कितें तो हांव बरो पळयता न्हू. तो 2007 हांव जेन्ना काँग्रेसीनूय आहा आनी काँग्रेस पार्टीन तो सर्क्युलर काडिल्लो, तोच सर्क्युलराचें रिअफर्मेशन तें. फक्त हांगा डेप्युटी कलेक्टराक तांणी रायट दिल्या की तूं प्लॅनाचेर सर्टिफाय कर की दीस इज एन हावस एक्झिस्टींग बिफोर 72. सो हातून घरां साल्वार जातली म्हणटी कशी? तेन्ना चड कंडिशन आशिल्लें कसलें कंडिशन आहा? बेजिकली इट इज अ रिअफर्मेशन ऑफ अ सर्क्युलर विच इज ऑलरेडी एक्झिस्टींग. सो आमकां सांगताले कितें कायदो हाडटा म्हणून. आमकां कितें सांगलें ताणी NDRचो इश्यू आयलो तेन्ना कितें सांगता त्या हावसान की कायदो हाडटा. आनी हे कायद्यान 1.5 लाख घरां कशीं 1,25,000 घरां कशीं साल्वार जातली? तुमी मातशें इन्वेस्टिगेटीव जर्नलिजम करा मरे. तो सांगता तेन्ना तुमी काडटा आनी छापतात. मातशें चॅक करा. हे हांकां कॅटां करपाची संवय आहा आनी म्हळ्यार तेफळां फोडपाची संवय आहा. ताजे खातीर तुमी मातशें विचार करून तांचे बरया कितें बरोवचें पयलीं. ते वोगीच बरयतात कितें आनी मागीर तुजी स्टडी कितें म्हणटा की जावची ना इतकी घरां लिगल? इश्यू ताजेरूच ना. इश्यू पळय, दे हॅव टू मॅप द हावजीस न्ही, मॅप द हावजीस, चॅक हूज हावजीस. सेक्रेटरी पंचायत कोणाचो मनीस? सरकाराचो मनीस न्ही तो. ताणें नोटीसी कश्यो धाडल्यो? सो बेजिकली लोकांक आबूज करपाचो प्रक्रिया सुरवात कोणें केली? सरकारानूच केली न्ही. हायकोर्टाचे जजमेंट बरें. आतां एक सांग म्हाका, 2007चो जर हो सर्क्युलर आशिल्लो हो हायकोर्टाक तुमी कित्याक सांगलो ना? हायकोर्टान सो मोठो केल्लें मरे. सरकारान सांगिल्लें काय कितें? प्रश्न आहा. आय डोंट नो वेदर दे हॅड टोल्ड ऑर नॉट. बट डीड द गव्हर्मेंट टेल द हायकोर्ट की बाबा असो 2007 सर्क्युलर आहा, जे सर्क्युलरा खातीर ही घरां लिगल जाता अशें सरकारान सांगिल्लें कोर्टान? हे सगळे विचार करूंक जाय आनी हांव काडटलो. कला अकादमीचेर तुमचें कितें स्टँड आसतलें? पळय, कला अकादमी मोडत आहा, कसरत आहा आनी तें चालूच आहा. म्हळ्यार ताज महाल कंप्लीट जायना आनी ताज महालाक हांवें आयकलां ते भशेन जो ते कला राखण मंडळान इश्यू केल्लो ताजे खातीर टास्क फोर्स केलो. टास्क फोर्सूय आज फाटीं फुडें करता, तांकांय क्लियर हें दिना कितें जालां तें. म्हणून म्हाका सारकें भितरले हातूंतल्यान कळटा की टास्क फोर्साचे एक मेंबरान सजेस्ट केलां की तुमचें सगळें जें दिनानाथ मंगेशकर कला मंदिर भितर तें सगळें आसा भितर, तें सगळें कांयच सारकें ना आनी 20 कोटी मोडचे पडटले. म्हणल्यार ताज महाल सेंच्युरी मारता. कळ्ळें तुका? हें दीस इज द लॉंग स्टोरी शॉर्ट दॅट ताज महाल सेंच्युरी मारता. सर, वॉयलीन क्लास जी आशिल्ली ते सर नूतनीकरण करून आतां परत सर तेजें सिलींग कॉलॅप्स जालें. तेंच न्ही गो तें कॉलॅप्स जालां आनी हें फुडें कॉलॅप्स जावपाचें आहा म्हणून ताजो टास्क फोर्सान जो इंजिनियर अपॉयंट केलो ताणें खंय सांगलां की आनी 20 कोटी रुपया मोडूंक जाय म्हणून. हें तुमकां खबर नासतलें, म्हाका कळ्ळां भितरल्यान. हाजो अर्थ ताज महाल सेंच्युरी मारता. पूण हे सेंच्युरीन आनी कितें नवें बरें जावचें न्ही? आतां कोण जाणां कितें जातलें तें मारीत आहा न्ही. अरे हातून 10 रवींद्र भवनां बांदूंक मेळटलीं. हें जें एक सेंच्युरी जी मारल्या हातून 10 रवींद्र भवनां बांदूंक जातलीं. तर ते एक्सपर्ट मेंबर का टास्क टास्क फोर्सांतलो एक्सपर्ट मेंबर. थँक्यू.